नमस्कार मित्रांनो, हांव टिंबरे उलयतां. गोवा पॉवर ऑफ सोशल मिडिया. आयज आमी बिट्टोणा रोडार आसा. बिट्टोणा रोड टू पोरवोरीम वयर वयता. फाटल्या दिसांनी हांगा केबल घातले आनी रस्त्याची सारकी वाट लागलेली आसा. हे सायडीच्यान पळयात तुमी, केबल घातल्यामुळे तो शेकरो सगळो रस्त्यार येता आनी कितले जाण हांगा स्कीड जावन पडला म्हणून अशी आमकां म्हायती आसा. आमकां रिक्वेस्ट केल्लो की रोडार येवन मातसो व्हिडिओ काडचो. हांगाचो पंच मेंबर सारको एक्टीव आसा, लोक ताका रिस्पेक्ट दिता. तेणेन ही म्हायती घेवन ताकाय खबर आसा जाता तितले बेगीन हें काम करून घेवचें टॉप प्रायोरिटीचेर, कित्याक तेच्याच लोकांक हांगा त्रास जाता. व्हिडिओ काडपाक तितलेंच कारण कितें पळय, शेकरो रस्त्यार येता आनी घरांत टेकोन आसा म्हणून मदीं मदीं रस्ते फोडून केबल घातलेले आसा. थोड्या सिमेंट घातला, ते सुकपाक दिवंक ना. त्या कारणामुळे थंय खड्डे पडून टू व्हिलरांचे लायफ सारखे डेंजरस जाल्ले आसा. हलीवाडा रोडार सुद्दां एकटो म्हजो मित्र पडून त्याची गाडी काबार जाल्ली आसा. अजून त्याची गाडी शोरुमान आसा. त्या पांयाक सुद्दां इंजरीज जाल्ले आसा. कितले दीस तो कामाक वचूंक ना. पळया गायज, आनी अशे इंजरीज जावपाक जायना म्हणून हो रस्तो जाता तितले बेगीन, कित्याक पयलींच हो नेरो आसा आनी बिट्टोणकारांक होच एक रस्तो आसा वयर पर्वरी येवपाक. पळया गायज, कितले कंजेस्टेड आनी रस्तो तो फोडून ते सुशेगाद आहा. टॉप प्रायोरिटीचेर हें काम जावपाची गरज आहा मित्रांनो. पळयात मित्रांनो, कितले टू व्हिलरांक, फोर व्हिलराक तरी ओके आसा. थँक यू.